बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां समेस्तां त्या गारायांच्या फेस्ताचे शुभाशय आणि आशीर्वाद हांव मागतां. आज जो कोण जन्म दिवसाचे शितात तांच्या सांगाता आमी संतोष पावता. जेनेवीव सल्डाना किरें, रेल्मा फुटाडो मँगलोर, 76th बर्थडे मार्सेलिन वाज मेर्ला पदाव, रेमंड मंतेरो कैकंबा, क्रिस्टिन सल्डाना, लॉरेल पिंटो जर्मनी, वेरोनिका मार्टिस ऑस्ट्रेलिया, आयरीन डिसिल्वा कलिना. देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. तांच्या जिवितांत वती अजापां विजमिता आनी देवाची विस्नार कृपा दैविक लोरेत्र मंदिर द्वारे अनुभव केली. शॉन डिसोजा केम्माण्णू, विवेट डिसोजा सुरतकल, क्लॉटी डिसोजा सुरतकल, ॲरन गोन्साल्विस आनी टीना लोबो कैकंबा, क्लॅरेन्स आनी क्लॅरिसा क्रास्ता पुत्तूरू, सिस्टर लिली मोनिस मँगलोरू, मेझी क्रास्टा मुल्की, ॲनिया थॉमस मुंबई. बरी भलायकी लाभलेल्या पासत विवान थॉमस मुंबई. मरियमायेच्या मानाक गिल्बर्ट सिक्वेरा पेरांपाडी. दैवीक काकुतीच्या मानाक मॉली सराव आनी कुटुंब मुंबई. कुटुंबांत जायतीं आशिर्वादां बेसावां लाभलेल्या पासत तशेंच एक नवें घर लाभलेल्या पासत डिसोजा गेलें कुटुंब. नेल्सन डिसोजा USA, रॉबिन गोन्साल्विस बँगलोरू मरियमायेच्या मानाक, विन्स्टन आनी शॉन सिक्वेरा किन्निगोळी, हेलेन जॉन डिसोजा पुत्तूरू. जायतीं आशिर्वादां 2020 आनी 2023 वर्सा देवान फाव केल्ल्या पासत ऑस्वर्ड आनी प्रामिता डिसोजा मुंबई. जायतीं आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत टेरन्स आनी अल्का पिंटो वालेन्सिया, ट्रेसी डिसोजा पेरमनोरू. काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत विल्फ्रेड आनी प्रियांका कुंजत्त बैलू. सांगात मेळून आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिया. अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आतां विविध त्या पासत म्हाका उलो दिला. तांच्या त्या पासत आमी सांगात मेळून मागया. अरुण लूक आनी किरण लूक डिसोजा. कुटुंबांत शांती समाधान लाभच्या पासत विक्टर बारेटो आनी कुटुंब कर्नाड. सुरक्षीत पॉयंट जावच्या पासत सेलीन नोरोन्ना. नितीन सिसिलियास बोर्ड एग्जामांत पास जावच्या पासत बँगलोर तावन उलो दिला. सर्जरी जावचेर आसा बऱ्या तरान जावच्या खातीर जाग्याचे समस्या इत्याद जावच्या पासत भाव भयणींनी सांगात मेळोन जागो वांटून घेवच्या पासत घोवा बैला मदें असलें झगडें नपयस जावच्या पासत बेबद्यापणाक वळख जाल्ल्या घोवान बेबद्यापण सोडच्या पासत वायट चालीक वळख जाल्ल्या तरणाट्यांनी वायट चालीच्यान भायर येवच्या पासत दू सांगलें आयकना काजर जायना ह्या लिव्ह इन रिलेशनशिपांत आसा तांतूंतल्यान ताणें फाटीं येवच्या पासत मरणांतीक पिडे वरवीं कश्ट जातात कॅन्सर पिडेंत कश्ट जातात ताणें गुण जावच्या पासत आस्पत्रेंत आसा एक भयण एडना म्हणली वय तिजी दू उलो दिता तेणें बेगीन बरें जावच्या पासत ब्रेस्ट कॅन्सरांतल्यान देवान राखच्या पासत आनी परिक्षेनी पास जावच्या पासत भुरग्यांची एग्जाम येवची आसा सर वायट संवय वचून भुरग्यांनी शिकपाचेर मन दवरचें पासत आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस मलगड्या पासत आमी मागया कुटुंबां सरलेल्या मलगड्या पासत सो उडास करता ग्रिगरी सल्डाना आनी कुटुंब कितें कुटुंबां सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता मार्सेलीन वाज मेर्ला पदाव देवादीन लॅन्सी फुटाडो मँगलोरू कुटुंबां सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता विवेट डिसोजा सुरतकल पुलकतून आत्म्याचो उडास करता जॉन ब्रिटो निरुडे देवादीन कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बजपे 25th डेथ एनिवर्सरी जॉन सेरावो देवादीन रामिया फेर्नांडीस गुरुपूर कैकंबा ग्रेसी पिंटो बारकोरू जेरोम रेगो ॲग्नेस मिरांडा जेरोम मिरांडा युजिन रेगो पॅट्रिक रेगो बस्तेना लुईस आनी सांतियागो लुईस मिरा रोड अँटनी डिसोजा आनी मार्टिन डिसोजा मिरा रोड पुलकतून आत्म्याचो उडास करता मेरी लेविस मिरा रोड देवादीन इवा आनी जविटा डिमेल्लो मुणकूरू जॉन बॅप्टिस्ट मोंतेरो मँगलोरू वालेरियन रोड्रिगस ताच्या वय तशेंच एल्विस पास्कल आनी एलिसा मोंतेरो उद्यावर सिस्टर मेरी ॲन वाकोला 91st बर्थ रिमेंब्रन्स आल्बर्ट सेरावो ताने
ससनाचो विषय दी तांकां येसूम या निरंतर प्रकाश जर फगोदी समाधान विषय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस्त भावार्थाचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधान विषय घेवन दीत आमेन आमची सर मागणी आणि त्या समा ह्या पवित्र वेदीचे 2 भावार्थान विश्वासान हे मिसाच्या बलिदान आमी भेटवया प्रवेश गीत गावच्याक दय करून समेस्त आमी उबी रावया पान 230 आणि 2 H10 गोरवांच्या गोट्यान सलवारास आमचो चढवंदा येचे द्वारी आयलो संवसारी रायाचो राय करया नमस्कार नामान बाळोकाय करया बोडव्याचे गाया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो आयच्या दिसा पवित्र सभा सुम्याच्या आप परगटनेची त्या घरांची परब आमी म्हणटा ती आचरतात आणि विशेष रितीन सोमी सोडवणदार म्हणून स्वीकार करूंक पवित्र सभा ह्या फेस्ता मारिफात आमकां सुमेस्तांक आपोवणे दिता देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवान आमकां ह्या संभ्रम मारिफा दिल्ले आपोवणे स्वीकार करया सोम्याक खरेपणी आमच्या काळजांत आनी मनांत आमच्या जिविताचो सोडवणदार म्हूण वळखून घेवन तें बरी खबर आनी संतोषाचें जिवीत आनी एकल्या थंय पावोवन शांत आमच्या जिणेंतलें योगदान हेरांक दिवचे खातीर सोमी आमकां ताचो आदार आनी कृपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया जायते फावटी आमच्या जिवितांत सोम्याक आमच्या जिविताचो सोडवणदार म्हूण स्वीकार करून हेरांक तें एक संतोषाचें देणें पाठोवंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बक्षाणें ह्या वखदां मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवन आमच्या जिविताक दैवीक आशिर्वादां जोड घेवचे खातीर आमचें काळीज आनी मोन आयतें करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट थारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो पवड अपराध ह्या पासत म्हगे वंशदान सांगवार बरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ करो आणि आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकूळ कर सोम्या काकूळ कर क्रिस्ता काकूळ कर क्रिस्ता काकूळ कर सोमिया काकूळ कर सोम्या काकूळ कर महिमा देवा
सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वच होरा देवा सगळ्यांच्या राया सबक मैदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाटणता सोनिया जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोनिया देवा देवाची शिर्णिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया देवा आमच्या सर्गींच्या बापायच्या दिसा तुवें एकाने केत्राच्या उजवाडान सगळ्या परसांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली ताचे वरवीं तुकाय आमी बावार्थान वळखूंक पावल्या तशेंच एक दीस तुजी महिमेवंत मुखामोळ रूप पळोव निरंतर आनंद भोगूंक आमकां पावय हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता पळे पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात पयस पयस तावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडयेर बसोवन हाडटात हें पळोवन तूं परजळीत जातली तुजें काळीज उरतलें आनी रुंद जातलें कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वळतली राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली खरी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली मिदियानाची आनी एपाची तारूण करी भांगार आनी धूप हाडून शेबातावन सगळीं येतली आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली देवाचे उतर देवाचे ओडकार तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडता सर आसता तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडता सर आसता देवा नित्य
नीतिवंत फैसलाचे देणे तुझ्या रायाक पाट. राय कुंवर जावन आसल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुझे परजे नीतीन सांबाळू. जोबल्या धाकट्यांक न्यायनीतिका सोलोन भर. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर पडटा सर राष्ट्रा. पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या हिता पासत देवान येदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हणून तुमी आयकून आसयात. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडोळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूं नासलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मरिफात भगवंत धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गूट सुवार्ते मरिफात जू देवा सवे हेर जातींची देवाच्या दायजाची सहवारीसदारां ती तेस आनी एकसकुडीचे सांदे क्रिस्त जेजू ते देवान दिल्ल्या बसवणेनी ती वांटेली जातली. देवाचे उतार हें. देवाचे वडुपकार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. उदेले ते ताचे नेकेत आमी देखले आनी ताका नमस्कार करून म्हूण आमी आयल्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. सामतेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मालो. तो व्हड हेरोदू राजवट चलयतलो. जेजू जल्माल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्ले ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हे आयकून हेरोद राय सगळो घाबारलो आनी तेच परी सगळे जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगात आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो त्या विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगले, जुदेयाच्या बेथलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे थावन जुबजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हज्या परचेक चलयतलो गोवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले आनी ते नेकेत तांकां दिसती पडली वेळ घडी तांचे ताव समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडले म्हणून, वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचून ताका नमस्कार करीत. रायाचें उतर आयकून ते भायसन गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयले नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेताले ते आनी शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले ते तांकां दिसलें. नेकेत पळोवन ते भोवसर संतोश पावले.
थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगाता देखलो आनी सरपडोन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो खाणिको भांगार धुंपू आनी रक्तांबळ. पूण हेरोदीस हरशीं तांणी पाटी वचनाये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते पाटी गेले. देवाचे उदक हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. शुभर्ज उतरा वरवीं बूक सुपातका आमची वाडूं भगत तपसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हो दीस आमकां एक वर्त्या संतोश असो आनी दबाजसो दीस. नतला फेस्ताचो दबाजो आमी ह्या फेस्ता मुखांत आखेर करता. हाका आमी जिवितांत लिसांव दिवचें आनी एक क्रिसमस म्हणचें आसा. कित्याक परत एक फावटी पवित्र सभेन आमकां सोम्याच्या त्या जल्माचो अनुभव करूंक आनी जें भावार्थाचें देणें आमकां पाठयलेलें आसा तें समजून घेवन जशें ते घरांनी सगळें विसरून जेजू बाळकाक मेळच्याक आनी हर एक रितीन ताका नमस्कार करून आपल्या जिवितांत तांणी जियेल्लें तें जिवीत सर्व रितीनी ताका समर्पण दिवन सांकेतीक रितीन त्या काणिके मुखांत अर्पुंच्याक आमी नियाळचें घडीत आयच्या दिसा परत पवित्र सभा आमकां नियाळूंक उलो दिता. मनशाच्या जिवितांत एक आतुराय म्हणली आसा की ना? आसा. खंयसर एक पयशे आसलो व्यक्ती एक नवीन विन्यासाचें कार आयलें म्हणटाना ताका ते काणगोवची एक आशा जाता. पयशांचे ताका लेख न्ही, आस्त बदकाचे ताका लेख न्ही, कितलेय पयशे आसल्यारय ताका ते लेख न्ही. पूण विभिन्न विन्यासान नव्यो नव्यो संगती त्या कारांत आटापुल्ल्यो आसात जाल्यार तो ते काणगोवंक आशेता. मोबायलां बदलून बदलून जिवितांत अभ्यास करनासलो व्यक्ती नवेंच मोबायल नव्योच संगती आटापचे ते मोबायल आयले म्हळ्यार पयशे पळयना, बगार ते मोबायल गरजेचे म्हणलें चिंतून तो खाण घेता. आयच्या ह्या फेस्ताचे दबाजीक संभ्रम आमी पळयलो जाल्यार कांय व्हडले विशेष संगत पळोवना. एक परजळीत विभिन्न रितीचे नेकेत्र ह्या तेगा ज्योतिशांनी वा उदेंतीचे ज्योतिश ती राय आमी म्हणटा तांणी पळयले. पळयतना तांच्या जिवितांत त्यो संगती एस्ट्रोलॉजी म्हणटा आमी त्यो संगती जाणा जावन आपल्या जिवितांत कितें घडोवंक आसा ते सांगचे व्यक्ती म्हूण आमकां जाणटे सांगतात. त्या अर्थान ह्या नेकेत्राकी कितें विशेशता आसा, कितें विभिन्न घडलां म्हणलें जाणा जावन तें पळोवच्याक आनी हर एक रितीन ते अनुभव करच्याक ते पळयन करून येतात. आनी तेदुआ सुरविल्ल्या त्या काळार एक परजळीत नेकेत्र एका रायाक सरी करनासची आमकां वाचूंक मेळटा. आनी त्या खातीर हे परजळीत विभिन्न शैलेचे नेकेत्र एक राय जल्माला म्हणले प्रवाद नीज करचें घडीत म्हणलें ते समजून येतात. आनी हर एक रितीन आपल्या जिवितांत जेन्ना जेजू बाळकाक ते भेटतात भक्तीपणान नमस्कार करतात आनी ताचें हाजीरपण आपल्या जिवितांत अनुभव करतात. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देवदूतांनी गायना मुखांत्र संवसाराक जेजू जल्माला म्हणलें दाखोवन दिलें. गवळ्यांनी तें पयलें आयकलें, स्विकार केलें, ताका पळोवंक ते गेले. परजळीत नेकेत्राक उदेंतीच्या ज्योतिशांनी पळयलें, समजून घेतलें आनी सर्व रितीने आपल्या जिवितांत नवेंपण पळोवंक ते आयले. जेजू बाळकाक तांणी नमस्कार केलो. ज्योतिशांक वाटेर समकत आसतना जायतीं पंथ आव्हानां मेळ्ळीं. सलिसायेची वाट तांची जावंक ना. वाटेर वता आसतना नेकेत्र नपैंच जालें. तांच्या वाटेची दिशा कितें तें दाखोवन आसलें तांच्या मती काळजाक सुकली. जाल्यार परत प्रयत्न करून हर एक रितीन विचार करून ते परजळीत नेकेत्र परत तांकां दिसचे बरी तांणी प्रयत्न केले आनी त्या द्वारी जेजू बाळका सरशीन ते पावले.
खंडीत जावन वाटेर ते समकत आसतना सबार रितींच्यो अडखळी तांकां फुड करूंक मेळ्ळ्यो जावयेत जिवितांतली समकोची पुरासाण थंयसर आसली जावयेत भूक लागली जावयेत आनी हेर सबार संगती तांच्या जिवितांत आसल्यो जावयेत आनी प्रत्येक रितीन आसल्ली अडखळ ते फलाण्या गांवचे थंयसर जेरुसलेमाक प्रवेश जाताना त्या राजवडकेक आसो हेरोद राय ताच्या राजवडकेन ते भितर प्रवेश करताना थंयसर ते नेकेत्र नपैंच जावचे पळयतात जाल्यार तांचे प्रयत्न सोडिनात थंयसर रावल्याराक रिगोन भितर तो विचार करतात आनी हेरोदीचे जाणटे तांकां बेतलेहमांत जेजू जल्मातलो म्हणलें सांगतात हेरोद राय त्या वरवीं घाबरता पूण हे उदेंतीचे ज्योतीश आपल्या जिवितांत कितेंच पर्वा करिनासतना तांची मोत जेजू बाळकात येवशी आसली केंद्रीत करून त्या नकेत्राच्या उजवाडान ते मुखार सरतात त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो भावार्थाची ड्युटी घेवन हांव ह्या संवसारान म्हजी जिणी मुखार सून व्हरता आसतना सबार पावटी म्हजें जिवीत पंत आव्हानाचें जाता संवसारी संगतींनी विलीन जावन आमी जिणी समकत आसतना हे क्रिस्ती जिवीत आनी भावार्थाची सोबाय आनी जाणवाय जायत्य पावटी जशें तें परजळीत नकेत्र उदेंतीच्या ज्योतिशाच्या दोळ्या मुखलें नपैंच जालें तशेंच भावार्थाची ड्युटी आमकां आमच्या जिवितांत गैरी जाता सबार पावटी ती नपैंच जावचें आमी पळयलां त्या खातीर आज हे उदेंतीचे ज्योतीश आमच्या जिवितांत प्रयत्न करूंक उलो दितात आमच्या जिवितांत सदांनीत तें पळयलेली भावार्थाची ड्युटी जियोंक आमी केल्लें तें समर्पण परत आनी परत आमच्या सोदनेद्वारी मागण्याच्या बळाद्वारी आत्मीक आचरणाद्वारी बळवंत करूंक आनी मुखार वचोंक आमकां ते उलो दितात त्या खातीर हांवें जशें त्या उदेंतीच्या ज्योतिशांनी नपैंच जाल्ल्या वेळार सोदना केली विचार केलो तशेंच देवाचें उतर म्हाका पवित्र पुस्तकांत हांव येता तें नियाळन ताचे मारिफांत हांवें भावार्थाची ड्युटी परत जळोवन मुखार वचत जाय म्हणलें आज सोमी आमकां आपोवणें दिता त्या खातीर ज्योतिशांनी सोदना करन जेजू बाळकाक मेळच्याक हर एक प्रयत्न केले तशेंच आमी हर एक दीस आमकां येवच्या देवाच्या उतराद्वारी आमी करच्या त्या मागण्याद्वारी आत्मीक आचरणाद्वारी सोमयाक सोदया ताका भेटया आनी ताका नमस्कार करया जेजू बाळकाक भेटोवंक येताना हेरोदीचे रावळेर आनी हेर संकश्ट तांच्या पयणाचो वांटे जाले तांची जिणी सुशेगायची जावंक ना त्या मारिफात सोमी आज आमकां सांगता हांवें आनी तुमी भावार्थांत समकत आसतना कश्ट संकश्ट पिडाशिडा अडचण्यो म्हज्या जिविताचो वांटो हांवें तें पयस करूंक जायना ते हांवें फूड करूंक आसा त्या खातीर हर एक रितीन जशें उदेंतीच्या ज्योतिशांनी आपल्या जिवितांत आयिल्ली अडखळ सोमयाचेर जिणी केंद्रीत करून फूड केली तशेंच हांवें आनी तुमी सोमया थंय सांगात रावून मागोवन देवाचें उतर नियाळन ते कश्ट फूड करून मुखार वचोंक आसा ते म्हज्या जिविताचो वांटो म्हूण घेवन हांवें मुखार गेल्यार मात्र म्हजी जिणी यशस्वेची जाता उदेंतीच्या ज्योतिशांक ती तांची जिणी तशी यशस्वेची जाली त्या खातीर आज म्हजें आनी तुमचें जिवीत अडखळीन संकश्टांनी चुमकोन आसा तरी आमी सोमयाक उलो मारया सोमया थंय आमची मोत केंद्रीत करया आनी जिवीत सदांनीत संतोषाचें करूंक हर एक प्रयत्न करया जेजू बाळकाक भेटताना उदेंतीच्या ज्योतिशांनी तांच्यो काणयो अर्पिल्यो भांगार धूंप रक्तांबळ आनी त्यो काणयो उदार म्हणान कितेंच आशे नासतना तांणी त्यो समर्पिल्यो सांकेतीक रितीन त्यो काणयो जावन आसल्यो जावंक पुरो पूण ताचे मारिफांत आपलें सर्वस्व तांणी जेजू बाळका थंय समर्पिलें आज हांवें आनी तुमी आमच्या जिवितांत खंयच्या रितीन जेजू बाळकाक काणयो अर्पितांव आमच्या देवाक आमी काणयो अर्पितांव उदार मनान जें कितेंय म्हज्या फायद्याचें म्हूण आशें नासतना हांव संपूर्ण रितीन सोमयाक म्हजें जिवीत दितांगी सोमयाचें नांव परगडच्याक म्हजें जिवीत दितांगी म्हणलें हांवें आज विचारूंक जाय त्या खातीर आज हांवें
म्हज्या जिवितांतली उदार मनाची काणी कितें दिवची आसा ती संतोषान दादोसकायेन आनी तृप्तेन सोम्याक हांवें दिवंक जाय. सगळे आमी उबे रावन आमचो बोवाळ तुसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा. सोर पदवेदार बापतो सर्गा आनी प्रथमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सोर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलो स्पुतो सोर काळा आदी बापा थावन जल्माला. देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उजल्लो खरो देव. तो देवा थावन जल्माला ताका रसूंक ना. बापाच्या सुसै पासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासोत आनी आमचे सगळे पासोत सरकार थावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकपारी मरयेची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासोत पोंस पिलाता खाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजपडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा. ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता थावन निपजाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेस पवित्र काथोलिक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता. पातकांच्या पोखसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देवाचेर आसलेल्या अटूट भरवशान आनी भावार्थान आमची सगळी मागणी देवा समखार आतां आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, आमच्या पापा प्रांतिसान सर बिस्पांनी याजक आनी धार्मिकांनी तांच्या मोगा जिणयेक जेजू संवसाराचो सोडवणदार म्हणले सत पसारूंक गरजाची मजत दया कर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी लोकांचे बरेपण आशिव प्रामाणीकपणी अडलते चलोवंक तांचे मोगाळ जिणयेन लोकांच्या होगलीक एक पात्र जावन शिकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. या पवित्र जेवणांत भाग घेवची आमी सर्वां तुजो पूत जेजूस आमचो सोडवणदार म्हणले सत आमच्या मोगा जिणये मारिपाक पसारूंक तुजे सक्तीन आमकां बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. तुका भेटून सदांच तुज्या उतराद्वारे आमची जिणी नवीकृत करूंक आनी सर्व रितीनी हेरांक एक उजवाडाचे व्यक्ती जावन आमच्या जिणये चालीद्वारे तुजे सरशी येवंक प्रेरण दिवंक आमकां करपा लाभय. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. बाबार्ती सर मेळोन संगी हाडया काणीक मोगाची बाळका जेजू करया अर्पीत सगळी जिणी आमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगार धूप आनी रक्तां बोळ घेवन येवंक नाव. बगार गोवांचो उंडो आनी दाखांचो वायन या देण्यांच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बाबार्थान वळखता. ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता.
तर तुझे पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागताव आमच्या सोमिया जेसूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी दी सर्वेस्परा थंय पारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर्व पदवेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेसू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजें सोडवणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परसांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परसळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Pavit, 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 pavit दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भवत सो गुट परगटूया. सोम्या जेजू आमी हो लोकाताव आनी हे काल्सिंतले पियेताव. तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजे मरण परगटताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सोरेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा बहिणींची गागोळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अवकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वातांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती आपलो दैवीक परजळ आमा सर्वांचेर फांकयलेली. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुझ्या पितरांचे म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा विद्वाना परी आज आमी जेजू बाळकाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या बावाळटान त्याच जेजूक उंड्या वायनाच्या रुपान वळखला आनी आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमची सकाळसां ताका भेटयल्यान. तेच परी जिविताच्या सगळ्या गणितांनी आमची बावाळताची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान तसो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या अक्रिस्ती भावा भयणीकी आमी दाखोव शकी. एक दीस आमी सगळीं सर्गार ताच्या परसळान सुकेस्त जावन तुका दिन वासूंक पावू. त्याच जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. अधिक मोगाचनो जानेवारीच्या 15 तारखेर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची दबाजीक परब आसा. ताका तयाराय जावन आमी नोवेनाचे मागणी करतले. सर्वेर गीत गावन जाल्या उपरांत कोणा दिमिगल जाता उपरांत दिमिगल मागणी करचें. सर्वेर आमी सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या मानाक एक गीत गावचें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
आनोळ बापा वरत्या सांता तुका आमी प्रणाम करता बेसांव तुजे ती तूं आमकां सर्वांमी लालेवन मागता आनोळ बापा वरत्या सांता तुका आमी प्रणाम करता बेसांव तुजे ती तूं आमकां सर्वांमी लालेवन मागता दैवीक शब्दाच्या मोगान तूं भरलोय काळजान तुजे संपूर्ण ताका बिडार दिले दैवीक शब्दाचो दिवो सर्वांक वांटलोय ताच्या सेवेन सदां तूं जियेलो आनोळ बापा वरत्या सांता तुका आमी प्रणाम करता बेसांव तुजे ती तूं आमकां सर्वांमी लालेवन मागता दुबळ्या धाकट्याचो मोग तुवें केलोय जेजू सोमयाची तांकां वळख दिली क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आमकां शिकय दैवीक शब्दाचो मोग काळजान पेटय आनोळ बापा वरत्या सांता तुका आमी प्रणाम करता बेसांव तुजे ती तूं आमकां सर्वांमी लालेवन मागता सर्वांमी लालेवन मागता सर्वांमी लालेवन मागता सर्गींच्या देवा बापा सांत आर्नोल्डाक तुवें तुज्या दैवीक शब्द आनी मोगा खातीर जियोवच्याक एक वर्तें प्रेरण लाभयलें आमी ताचे भक्तीक ताच्या प्रेरणा काल जियोवची भाव भयणी तुजी कृपा लालेवन मागता सुम्या आम्हा समेस्तांकी त्या दैवीक तुझ्या पुताचो मोगान पटलाव करूंक आपयलाय तुझ्या पवित्रत्म्याक आमकां पाठय ताचे वरवीं संवसारांत तुजें नांव आमी गायश कर त्या मुखांतर सर्वांक बापाची वळख दिशें आनी ताचेशी परतिशें कर अशें आमी सत तुज्या सोडवणेच्या मिसाबान भागीदार जायशें कर सर पदवीधरा बापा सांत आर्नोल्डाक तुवें दैवीक शब्दाचो मेळ घडून तुजो दैवीक शब्द संवसारार परगटूंक नेमलोय आम्हा समेस्तांकी तुवें त्याच मिसावान भागीदार जावच्याक आपयलाय सोम्या आतां आमी तुज्या लागीं परतून मागता दी आमकां कृपा आमी सर्वांनी पयल्यान पयलें तुका खाल जावं आनी खऱ्या काळजां तुज्या पुताच्या सुम्याची सेवा करूंक आमी फावो जायशें कर सोम्या आमकां सर्वांक तुज्या मिसावान वांटेली जावंक तुवें आपयलाय पवित्र सभेच्या ह्या वर्त्या मिसावान आमी हाताक हात दिवन वावरिशें कर तुवें आमकां एका पवित्र जिणयेक आपयलाय आसता आमी सर नितळ काळजान आनी मोगान तुका लपतोन जियेशें कर तुज्या दैवीक कुशेक खालतीमान घालून आमच्या अभ्यासाक सरी जावन एक समर्पित मिशनरी जिणी जियोवंक आमकां तूं कृपा दी सांत आर्नोल्ड बापा आमा पासून विनंती कर देवा पवित्र आत्म्या आमकां समेस्तांक मिसावाच्या उर्बेन भरोवन जियोवंक कृपा दी म्हण परतां दैवीक शब्दाचे जिवाळ साक्षी जावन जियोवन ह्या संवसारांत ताचो उजवाड पासारूंक आमकां सकत आनी बरें मोन दी म्हण मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन आतां भावार्थाची प्रार्थना आमी सर्वांनी देवाच्या वर्त्या मोगाची रुजवा जावन जियेशें कर म्हण आमी मागता
सांदारनोळद्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आमी सर्वांनी क्रिस्ताच्या शांती समाधानाचे हातेरां जायशें कर म्हण मागता सांदारनोळद्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या दैवीक शब्दाच्या मेळाक बरी देव आपण लाभय आनी दैवीक शब्दाच्या मोगान सर सांद्यांची काळजां पेटय म्हण मागता सांदारनोळद्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या सांत आर्नोळा बरींस आमी आमच्या जिणयेंत खरी बदलावण हाडूंक पेसाडीशें आनी समयाच्या खुशेक विरोध वरचे तसलें सक्कट साणून जिवंक कृपा दी म्हण मागता सांदारनोळद्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या भाग्यवंत आर्नोळा बरींस मिसावां खातीर आमकांच आमी संपूर्ण समर्पण करीशें उदारी मौन लाभय म्हण मागता सांदारनोळद्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या सांत आर्नोल्ड बापान घडलेल्या तिनी मिशनरी मेळांच्या देवादीन सांद्यांक तांच्या भाग्यवंत समर्पित मिसांव जिणयेचो फळ जावन सासाण जिणी लाभय म्हण आमी मागता सांदारनोळद्वारे आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आतां आमी आमच्या हर एकल्याच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मौनपणी मागया सांगाता म्हणया सांत आर्नोल्डच्या मजतीन आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आतां अर्गां स्तुतेची प्रार्थना समया देवा सांत आर्नोल्ड बापाद्वारे दैवीक शब्दाचो मेळ पवित्र आत्म्याच्या सेवेच्या मिशनरी मैडीचो मेळ तशेंच पवित्र आत्म्याच्या सेवेच्या आराधनाच्या भयणीचो मेळ घडून तुज्या सेवेंत सबारांक भागीदार केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां आनी फुलां दिता संवसारांतल्या विविध कोनशांनी दैवीक शब्दाच्या सेवेंत वावरतना विविध तराचो आदार दिवच्या सर लायकां खातीर सर आमच्या दानी हितचिंतकां आनी बऱ्या मनशांच्या उदार सेवा दिवच्या भाव भयणी खातीर आमी तुका अर्गां आनी फुलां दिता ही गजमतीच्या सर वडिलां खातीर तांणी दिवच्या सेवे खातीर लोकांच्या उद्धारकते खातीर विविध संघ संस्थांनी वावरच्या सर भावा भयणी खातीर आमी तुका अर्गां आनी फुलां दिता सांत आर्नोल्डच्या मजतीन देवान आमचे थंय केल्ल्या अजापां खातीर ताका आमी अर्गां दिवया सक्कट सांगाता म्हणया आमी तुका अर्गां आनी होकळाप दिता आमी तुका अर्गां आनी होकळाप दिता आतां आमी सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाचे निरंतरी मागणे आमी घेवया पान नंबर 43 ये देवा सासनीक सता तुजे थंय आमी पातयेता ये देवा तूं आमची घटाय आनी सडवण तुजे थंय आमी बरवसता ये देवा आमच्या अपरिमीत बरेपणा सगळ्या काळजां आमी तुजो मोग करता तुजो शब्द ह्या संवसाराचो सडवणदार जावन पाठयलोय आम्हा सर्वांक ताचे थंय एकठांय आमकां समेस्तां तुज्या स्पिरितान भर आनी तुज्या नांवाची महिमा गावून फावो कर आमेन पातकांचो काळोख आनी बेविश्वासाचो अंधकार दैवीक शब्दाच्या प्रकाश आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेद्वारे नपय जावन दी आनी जेजुचे पवित्र काळीज सर्वांच्या काळजांत ते रास करून दी आमेन आमच्या पात्रोन संताक मागणे दैवीक शब्दा मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या तुज्या आत्म्याते आमकां जिवीत लाभय भोव कथावेण अवकारी देवाचे माये तुज्या पुता थंय परती श्रेष्ठ भडव्या सामिंगेली गाब्रियल आनी राफायला संवसारांत देवाचे राज्य बांदून हाडून आमकां आदार दिया भाग्यवन सुसे सांजोकी आनी सांत अन्ना दैवीक शब्द परगटूंक जाय तसले मणियारी लक्षात मागा सांत पेद्रू आनी पावला जुआंव आनी आंद्रू प्रसादच्या सर्वांक आदार आनी प्रेरण दिया सांत ग्रेगरी ऑगस्टीन आनी विन्सेंटा पवित्र सभेच्या विविध सभा सभा दिवच्या सर्व वावरड्या खातीर विनंती करा सांत आर्नोल्ड बापा आनी जोसेफ फेर्नांड मेडजा आमची काळजां सर्वां खातीर मुक्ती करूंक आदार दिया भाग्यवंत मारिया हेलेना जोसेफा आनी सर आमच्या यासविडी मेळाच्या मार्तिरानो सुम्याचे मिसाव मुखार सोर वर्षांक आमकां तुमचो आदार दिया सांगता म्हणया पातकांचो काळोख आनी बेविश्वास दैवीक सत्याच्या प्रकाशांतय आनी कृपेच्या आत्म्याद्वारे नपयस जावं आनी जेजूचे पवित्र काळीज सर्वांच्या काळजांनी रास करूं दी आमेन पिडेस्तांचेर आशिर्वाद मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावना बसो देवा लागीं आमी विश्वासान मागया सर्वेस्परा वायटांतली अनुमानांतली निवार आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आयकमचे प्रार्थन येसुम्या भाव भयणीचे कश्ट हळू कर
सर्वेस्परा पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकट्यांक नर्सांक आनी सर सेवकांक पावो आयकमचे प्रार्थन येसुम्या सर्वेस्परा सक्कट पिडेस्तान ताळण्या आनी पातकांत तितून निवार आयकमचे प्रार्थन येसुम्या सर्वेस्परा तुझ्या मणयारांनी हात दवरच्या पिडेस्तान जिविताची भरती बरी भलायकी आनी कुडी आत्म्याची घटाय दी आयकमचे प्रार्थन येसुम्या मोरये पिडेस्तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक नामान राणये नमनाच्या जिवा अमृता आनी परवशा तुका आमी उलो मारता आमी परदेशी एवेची बाळकां ह्या दुखांच्या कोंडात आसता अस्कार हुस्कार सोडून आमी तुका दान करता तर तूं आमचे शिकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी आनी मरिये भगवंती देवाचे मये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसावण्यांक आमी फावो जावचे खातीर आता अंतिम प्रार्थना आणि आशीर्वाद सुमियाचे नावी आमचो आदार ताने रस्ता सर्गाने संसार सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो प्रार्थुया दयाळ सुमिया बावटण्याच्या बुजवणदारा तुझी मीत मेर नातलेली दयाळाय आमी मागताव पिडेशिरेन कष्टोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदांत शांत समाधान सांबाळून दीत एकामेकाक सुख समजणी आनी मनाभेद पयस करून एकामेकाक काळजतावन बोगसून जियोंक तांकां तूं आदार दी आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपण बरी जाल्या म्हूण बगून दी तूं दयाळ सुमी सदांच तांचे संगता राव तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशीर्वाद दिव आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मैपसान आनी काकुळटीन वागोव दुलोबायन तो तुमचेर आपली शांती तो तुमकां दिव आमेन देवाचो एकलो स्पूत जेजू ख्रिस्त बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संसार सरापर्यंत आमचे संगता आसा तो तुमचे सोवे रावन तुमचे संरक्षण करून तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाट व्हरून तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमची राखवण करूं आमेन देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या शिसांक उजवाडान भरलें तो तुमचे थंय आसलें सर्व वायट भस्मोन उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं आमेन आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे सदा आसो आमेन वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार दैविक सत्याच्या नावान सर्वांमी मोगान एकवटल्या कृपेन बरोवन दैन्यानी नेटोवन नावताचे सगळ्यांनी गाजयता दैविक शब्दाच्या नावान सर्वांमी मोगान एकवटल्या कृपेन बरोवन दैन्यानी नेटोवन नावताचे सगळ्यांनी गाजयता वेळा काळासो सब देवा थंय आसलो सब तसो रचना सो उसवण जावन पावलो हरी एक रचने सो तो जीव जावन पावलो हो आमचो उसवाड तसो उजवाड आमी धैर्यान परगडता काळो कांत आसल्यान ताचे थंय हाडटा कृपेन बरोवन दैन्यानी नेटोवन नावताचे सगळ्यांनी गाजयता दैविक सत्याच्या नावान सर्वांमी मोगान एकवटल्या कृपेन बरोवन दैन्यानी नेटोवन
घेवन नांव ताचे सगळ्यांनी गाजयता नांव ताचे सगळ्यांनी गाजयता नांव ताचे सगळ्यांनी गाजयता